Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications. केंद्रीय स्तर पर अलग अलग राज्यों में हमारे यहां कुछ राजनीतिक दल है जो सिर्फ और सिर्फ अपने अपने परिवार के हितों के लिए काम करते हैं। परिवारवादी सरकारों में परिवार के सदस्यों का स्थानीय निकाय से लेकर संसद तक में दबदबा रहता है। ये लोग भले ही अलग अलग राज्यों में हो, लेकिन परिवारवाद के तार से जुड़े रहते हैं। एक दूसरे के भ्रष्टाचार को ढककर रखते हैं। बीते दशकों में इस वजह से देश का बहुत बड़ा नुकसान हुआ है। इन परिवारवादी पार्टियों ने देश के युवाओं को भी कभी आगे नहीं बढ़ने दिया। उनके साथ हमेशा विश्वासघात किया है और आज हमें गर्व होना चाहिए कि आज भाजपा ही इकलौती पार्टी है जो इस चुनौती से देश को सजग कर रही है, सतर्क कर रही है। पहली बार भाजपा ने ही इसके खिलाफ बोलना शुरू किया और इसे चुनावी मुद्दा भी बनाया। भारतीय जनता पार्टीचो 6 एप्रिल हो 42वो स्थापना दिन आनी ह्या स्थापना दिनाच्या निमित्तान पुराय देशभर विविध कार्यक्रमाचें आयोजन केलां. भारतीय जनता पार्टीचें कार्य मार्गक्रमण कशें जावचें हाजेर तेंच्यांनी मार्गदर्शन केलें. अंत्योदय तत्वाचेर चलपी भारतीय जनता पार्टीचें सरकार अल्पसंख्याक आसतले, समाजांतलो विविध घटक आसतले, हांच्या पर्यंत सरकाराच्यो योजना आमी पावोवपाच्यो. त्या खातीर 6 तारखे पासून 20 तारीख पर्यंत डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर जयंती आसतली, महात्मा फुले जयंती आसतली. ह्या सगळ्या कार्यक्रमाच्या निमित्तान आमी सगळ्या लोकांच्या पर्यंत अंत्योदय तत्वाचेर सरकाराच्यो योजना पावोवपाच्यो हे पार्टीच्या कार्यकर्त्यांक मार्गदर्शन केलां. त्यांच्या प्रदेश कार्यालयात आमी महासत्यनारायण महापुजेचें आयोजन केल्लें.